आज आम्ही गावडोंगरी पंचायतच्या लांबोळ भागाचो रस्त्याचे रिक्षार काम सुरू करपाच्या निमित्तान आज आमी सगळे जमले आसात. मंडळाचे अध्यक्ष बा प्रभाकर, तसेच आदले अध्यक्ष बा विशाल बाब आसात, तसेच नादिन बाब आसात, बाकी सगळे प्रमुख कार्यकर्ते भावनो भयणीनो. मागीर फाटल्या दिसांक आमी म्हणजे काल पयर प्लॅनाच्यान प्रभाकरा म्हणटा तशें दिसाक 3-4 ठिकाणांचेर एक आमी बारीक मोठी कामाचो प्रारंभ सुरवात केलो आसा. आणि आज तशाच प्रकारचे काम गेले कितलीशींच वर्सां म्हणजे साधारणशे एक 700-800 मिटर रस्तो खराब जाल्लो आनी ताचें स्ट्रेंथनिंग करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान तें काम आज आमी प्रत्यक्ष सुरू करता. आनी त्यामुळे ह्या भागांतले जे लोक आसा की तांकां ह्या रस्त्याचो रितसर फायदो जातलो. हांव ह्या वेळाचेर इतलें सांगपाक सोदतां की हांगा अनेक जाणांचो अनेक प्रकारचे डिमांड आशिल्ले, म्हणजे रस्तो बरो जावचो किंवा अनेक भितरले जे रस्ते आसा मातशे तेय मातशे स्ट्रेंथन करपाक जाय. त्यामुळे हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां कोलामळे रस्ते आज देवस्थानाचो सेक्रेटरी प्रभाकर आसा, म्हणजे प्रभाकर म्हणजे ही जमीन जी आसा ती देवस्थानाची आसा. त्यामुळे जर तुम्ही एक एनओसी दिवपाचें काम केलें आसत जाल्यार हांव तुमकां सांगता की म्हणजे प्रत्येक गांवांत रस्ते पावपाचो टार्गेट आसा तो आमकां पुराय जावंक शकतलो. त्यामुळे प्रभाकरान आमकां मदत करची. तो मंडळाचो अध्यक्ष आसा आनी ह्या पंचायतीचो पंचूय आसा. त्यामुळे तुवें एज एक संवेदनशील रितींतल्यान तुवें तें काम करचें आनी जेणे करून मागीर साधारणशें आमी सप्टेंबर-ऑक्टोबरांत काम हें सगळें प्रत्यक्षान सुरू करपाचें. हांव बाकीच्या PWच्या सगळ्या अधिकाऱ्यांक सांगपाक सोदतां की एक तात्काळ जें काम तुमी बाकी सगळे प्रोसेस कंप्लीट करात आनी तातूंतल्यान हें काम जावपा सारकें जे प्रोसेस आसा ती कंप्लीट करात. मागीर की सगळ्यांत पयलीं आमकां ह्या भागाचो विशय म्हणटा तो आत्ताचे घडी जो उरता रस्ते आमी कंप्लीट केले, तो ऑलमोस्ट म्हणजे रस्ते हॉटमिक्स जाल्ले एकदम आसा. त्यामुळे दुसरो विशय आसा तो लायटी संदर्भाचो विशय आमचो सोंपलो. म्हणजे आज LT लायन किंवा बाकी खंयचे लो वोल्टेज आसा ते स्ट्रेंथन करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न आमी करतले. परत LT लायन घालपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान साधारणशे एक 20 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा हांगा रोखडोच सुरू जातलो. म्हणजे लायटीचो विशय सोंपतलो आनी प्रत्यक्ष विशय आसा तो उदकाचो विशय सोंपपाचो. मागीर उदकाचो विशय सोंपता आसतना आत्तां आमी एक 38 कोटीचें टेंडर काडून जे आसा न्ही तें प्रत्यक्ष जाहीर संख्येन अलॉट जातलें आनी प्रत्यक्ष ह्या एक 2-4 म्हयन्या भितर काम प्रत्यक्ष सुरू जातलें आनी वर्सभरांतलें काम सोंपपाचो विशय. कालच हांव PCA आनी बाकी कडेन घेवन बशिल्लो आनी साधारणशे 70 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा तो कुसक्यां पर्यंत लायन व्हरपाचें आसा. तोय आमी फुडले 1-2 म्हयन्या भितर टेंडर करता जेणे करून आमच्या उदकाचो विशय सोंपतलो. त्यामुळे म्हाका दिसता की जी गती आसा ती गती आमी सगळ्यांनी मान्य करपाक जाय. त्यामुळे तुमी सगळ्यांनी सहकार्य म्हणजे जे खंय उरलेले आसत जाल्यार तुमी निदर्शन हाडून दियात आनी त्या जेणे करून आमकां हें सगळें काम करपाक मेळटलें. त्यामुळे केवळ गावडोंगरी पंचायतीच न्ही, संपूर्ण मतदारसंघ अशा तरेचें काम चालू आसा. त्याची गती म्हणजे आमकां परत इन्फ्रास्ट्रक्चर हो एकच विशयाचेर आमी वचपाचें ना. इन्फ्रास्ट्रक्चर विशय हो दिवन सोंपपाक जाय आनी त्यामुळे फुडल्या 2 वर्सां भितर आसा आनी मनशाचो डेव्हलपमेंट हो आमचो टार्गेट आसा आनी तो टार्गेट अचीव करपा खातीर आमकां त्या एका म्हणजे लक्ष दिवन म्हणजे ध्येयान आमकां काम करपाची गरज आसा. त्यामुळे तुमी थोडेशे पासेस दवरत म्हणजे आमी खऱ्या अर्थान म्हणजे आमचे बरोबर आशिल्लो एक सुद्दां मनीस आसा न्ही तो असो उपाशी पडचो ना ही गॅरंटी हांव अजून दितां. 2 शब्द पळय.